मोदीजी हांच्या सरकाराक 11 वर्सां पूर्ण जाली आणि त्या निमित्तान देशभर विविध कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो कार्यक्रम जो आसा 11 वर्सांचे सेलिब्रेशन आमी करत आसा. सुरवातीक नरेंद्र मोदीजी हे 2014 26 मे 2014 पयल्या वेळाचेर पयले खासदार आनी देशाचे डायरेक्ट पयले प्रधानमंत्री जाले. 2019 दुसऱ्या वेळाचेर 30 मे 2019 ह्या दिसा त्यांनी परत ह्या देशाचे पंतप्रधान म्हणून शपथ घेतली आणि त्यांच्यानी परत आपले कार्य सुरू केले. पयल्या वेळाचेर ह्या देशा भितर नॉन काँग्रेस आनी एका घराणेशायेंतलो असो न पळयता तिसऱ्या वेळाचेर प्रधानमंत्री जावपाचें सौभाग्य हें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीक मेळ्ळें. 9 जून 2024 ह्या दिसा ते ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले आनी त्यामुळे गेल्या 11 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर तांच्यांनी ज्या तरेन ह्या देशाची सेवा केल्या. कारण हे म्हणटा आसतना म्हणटात की सेवा सुशासन आनी गरीब कल्याण अशें ताचे आमी म्हणटात की ह्या माध्यमांतल्यान गेली 11 वर्सां अविरत पूर्णपणे ही सेवा ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी करत आसात. आनी त्यामुळे तांच्यांनी गेल्या 11 वर्सां भितर जे कांय गोश्टी केल्या ते तुमच्या समोर दवरप आनी त्या उद्देशान आमची पत्रकार परिशद आसा. आमी जर पळयलें आसत जाल्यार तांच्यांनी जी 11 वर्सांचें काम केलें तें एका सुवर्ण अक्षरान बरोवपा सारकेलो इतिहास आसा. आनी त्यामुळे हे सगळें करतना संकल्प ही सिद्धी जी डेव्हलप्ड इंडिया, सेल्फ रिलायंट इंडिया आनी आत्मनिर्भर इंडिया म्हणजे ह्या माध्यमांतल्यान भारत देश गेली 11 वर्सां प्रगती करत आसा. आनी आमी जर पळयलें आसत जाल्यार 11 वर्सां कसलोच स्वताचो स्वार्थ न दवरता आपलो कसलोच एक वैयक्तीक आसत किंवा कसलोच एक करप्शनाचो डाग न लागता अविरत ते ह्या देशाची सेवा करत आसा. पूर्णपणे 365 डेज जशें आमी म्हणटात आनी 24/7 अशा पद्दतीन केवळ देश देश आनी देश अशा पद्दतीचें काम ते ह्या देशाक लागून करत आसात. आनी तेंचे हातूंतले एकमेव उद्देश आसा की 140 कोटी जनता ही फुडें सरची, फुडें वचची आनी सगळ्यांचो बऱ्या तरेन विकास जावचो ह्या संकल्पनेक ते गेली 11 वर्सां काम करत आसात. आनी आमकां खबर आसा की एखाद्या बिल्डिंगेचो जर फावंडेशन बरें आसत जाल्यार तो स्ट्रक्चर बरो जावपाक शकता, बिल्डींग बरी जावपाक शकता. तशा पद्दतीन गेली 11 वर्सां ह्या देशाचें फावंडेशन घट्ट अशें घालून ह्या देशाचो फ्युचर बरो जावचो हें स्वप्न आसा तेंचें की 2047 भारत विकसीत राष्ट्र जावचें. त्या देशान त्या संबंद देशभर पूर्णपणे काम करत आसा. आमी जर पळयलें आसत जाल्यार प्रत्येक क्षेत्रा भितर आज उदरगत आमी पळयता. एखादी टॅक्नॉलॉजी भितर पळयत त्या भागा भितर उदरगत आसा. आमी पळयता आसतना पळयलें की देशभर जे रुलींग स्टेट्स आसात भारतीय जनता पार्टी जेका आमी डबल इंजीन म्हणटात अशा स्टेटी भितर जर पळयलें आसत जाल्यार बऱ्या तरेची उदरगत आनी मनीस गरीब मनशांक वयर काडपी वेगवेगळ्यो स्कीम, सोशल वेलफेअर स्कीम हे त्या भागा भितर आमचें सरकार दीत आसा. ज्या भागा भितर आमच्या सरकारनं अशा भागा भितर सुद्दां केंद्रांतल्यो नवीन नवीन येवजण्यो ज्यो आसात ते दिवपाचो प्रयत्न सदतीत भारतीय जनता पार्टीचें केंद्रांतलें सरकार करत आसा. सरकार म्हणजे गव्हर्नन्स दिवप म्हणजे एक सेवा करप अशा पद्दतीचें मेंटॅलिटी आज हळूहळू जावपाक लागिल्ली आसा. आनी हें करता आसतना गव्हर्नमेंट हें वन सायडेड न करीत पार्टिसिपेटीव प्रत्येक मनशाक जेन्ना दिसता की हें सरकार बरें आसा त्या वेळाचेर प्रत्येकाक दिसता की हांवें कितें तरी करची ही भावना ह्या देशांतल्या लोकां भितर निर्माण करपाचें काम गेले 11 वर्सां आमी पळयतात. आनी सरकार दिवप बरें दिवप एक कल्चर जावप अशा पद्दतीचो एक ट्रेडिशन अशा पद्दतीची संकल्पना नरेंद्र मोदीजीन ह्या देशा भितर दवरली. आमी थोडोसो 2014 पयलीं जर विचार केलो ज्या वेळाचेर UPAचें गव्हर्नमेंट ह्या देशाचें राज्य करतालें आनी आमी 2047 नंतर जर पळयलें आसत जाल्यार थोडोसो काळ जर पळयलो थोडीं वर्सां जनता दलाचें सरकार, त्यानंतर 13 दिसाचें मोदीचें सरकार, 13 म्हयन्याचें मोदीचें सरकार, आमचें अटल बिहारी वाजपेयीचें सरकार आनी 5 वर्साचें अटल बिहारी वाजपेयीचें सरकार हो जर काळ पळयलो आनी 2014 नंतर नरेंद्र मोदीचें सरकार आनी त्यामुळे बहुतेक काळ ह्या देशा भितर राज्य जें आसा हें केंद्रान काँग्रेसीन केल्लें आसा. आनी त्यामुळे तेन्नाची जर मेंटॅलिटी पळयली आसत जाल्यार तेन्ना म्हणटाले हें कशें जातलें, हें जातलें काय कितें, हें जावपाकूच शकना अशा तरेची मेंटॅलिटी ही त्या वेळाचेर लोकांची आशिल्ली 2014
आज जर आम्ही पळयलें आफ्टर 2014 ज्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाची सुत्रां आपल्या हातीन घेतली, ह्या देशाची सेवा करप अशें ठरयलें, तेन्ना जर पळयलें आसत जाल्यार नेगेटीव थॉट जे आशिल्ले ते पॉझिटीव थॉट सुरू जाले. लोकांक दिसपाक लागले की हे शक्य आसा, अशक्य कांय ना. प्रत्येक खंयची गोष्ट ही जावपाक शकता अशा तरेची भावना ही लोकां भितर वाडपाक लागली. आनी लोकांच्यो भावना ज्यो आसा, लोकांक जे जाय आसा ह्या संदर्भांतले लोकांक दिसपाक लागले हे अशक्य ना, मोदीजीच्या काळात हे जावपाक शकता अशा पद्दतीची भावना लोकां भितर निर्माण जाली. आनी हे सगळें करता आसतना मोदीचे सरकार हांचेर एक वेगळेपण दवरलें. ताच्या भितर सगळ्यांक बरोबर घेवन वचप, उदरगत करता आसतना ते सगळ्यांक ताचो कसो फायदो जातलो हें दवरलें. आनी केवळ राजकारण हें केवळ मताचें राजकारण, म्हाका मत मेळूं जाय म्हणूनच म्हाका हांव तें करतलो अशा पद्दतीची भावना जी हाच्या पयलीं आशिल्ली ती भावने भितर बदल केलो. केवळ मतांचें राजकारण न करता ह्या देशाचो स्वाभिमान, ह्या देशांतल्या नागरिकांक वयर काडपाक लागून जी गोश्ट जाय ती तांच्यांनी केल्ली आसा. आनी म्हणून आज आमी पळयता मोदीचें सरकार जें आसा हें सामकें रिस्पॉन्सिव्ह सरकार आसा. म्हणजे एखाद्या हातूंतल्यान बारीक बारीक गोश्टी कडेन सुद्दां तेंचें बारकायेन लक्ष आसता आनी तेवढे व्हेरी रिस्पॉन्सिव्ह. पयलीं कशें जातालें चल्ल्या भशेन चलोवन वयताले. आज आमी पळयलें की हांगा युक्रेनाक जाल्लें युद्ध आसत, ज्या भागा भितर आमचे नागरीक अडकले जाल्यार तांकां कशें हाडप रशिया युक्रेनच्या हातूंतल्यान. आनी त्यामुळे तो एक भावना एखाद्यान आमच्या जर एखाद्या देशान अटॅक केलो जाल्यार ताका प्रत्युत्तर कशें दिवपाक जाय अशा पद्दतीचो पहलगाम सारकेलो विशय हांव ताचेर मागीर येता. पण हे बारीक बारीक विशय व्हेरी रिस्पॉन्सिव्ह हे गोश्टी सुद्दां आमकां केअर करपा सारकेल्यो आसा की भावना तांच्यांनी जाणली. व्हेरी रिस्पॉन्सिबल सरकार आनी अकाउंटेबल सरकार. जी गोष्ट करता ताका अकाउंटेबिलिटी आसूं जाय अशा पद्दतीची भावना नरेंद्र मोदीजीन केली. आनी म्हणून रिफॉर्म, परफॉर्म, ट्रान्सफॉर्म ओरिएंटेड सरकार हें ते दिवपाक शकता. 2014च्या पयलीं जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हें वेगळें आशिल्लें. तेन्ना आमी डेली वाचताले करप्शन, प्रत्येक क्षेत्रा भितर करप्शन. आनी त्यामुळे करप्शन घेणारे सरकार, स्कॅम, घोटाळे तर भरपूर जाताले. पण 2014 पासून आतां पर्यंत गेल्या 11 वर्साच्या कालावधी भितर आमी एक सुद्दां घोटाळो नरेंद्र मोदीचेर सोडाच, पण इतर बाकीचे तेंचे कॅबिनेट मंत्री जे आसात तांचेर सुद्दां आमी एक सुद्दां डाग लागलो हो आमी पळोवना, केन्ना आयकुना. ही भावना तांच्यांनी निर्माण करून दवरली. मॅक्झिमम इम्पोर्ट करताले प्रत्येक गोष्ट. आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार एक्सपोर्ट आमी करपाक शकले. मोठ्या प्रमाणात उदरगत जी आसा ही जावपाक शकली. आनी देशा भितर मॅन्युफॅक्चरींग, कारण आमचो भारत देश ताच्या भितर खूब पॉप्युलेशन आसल्या कारणान मॅन्युफॅक्चरिंगा शिवाय पर्याय ना. आनी त्यामुळे मॅन्युफॅक्चरींग जें आसा हाचो सुद्दां मोठ्या प्रमाणात ह्या देशा भितर मॅन्युफॅक्चरींग सुरू जाल्लें आसा. आमची पयलींची इकॉनॉमी जर पळयली म्हणजे 2014 आमी 10th देशांतली जगांतली 9व्या नंबराची फ्रॅजायल इकॉनॉमी आशिल्ली. आतां फ्रॅजायल इकॉनॉमी म्हणजे कितें तर आमच्या कडेन एखादो हें आसत जाल्यार एका इंडस्ट्रीचेर आमी डिपेंड रावताले. बऱ्याच प्रमाणात आमकां लोनां घेवची पडटाली. पण आज जर आमी पळयलें आमकां सांगपाक खूब उमेद जाता की भारत देश आज जगांतली 4थ्या नंबरची ताकद जाल्ली आसा. इकॉनॉमी वी आर द 4th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड. म्हणजे आमच्या फुडें आज फक्त 3 देश फुडें आसात. एक जर्मनी आसा, त्याच्या नंतर आमी चायना आसा 2 नंबराचेर आनी 1 नंबराचेर अमेरिका. सो अमेरिका नंबर 1, 2 नंबर चायना, 3 नंबर जर्मनी आनी 4 नंबर आज भारत देश जालो आसा. म्हणजे आज ब्रिटिशान आमचें राज्य केलें तें सुद्दां आज आमच्या फाटल्यान पाविल्लें आसा. हो बदल ह्या 2014 पासून आतां पर्यंत 11 वर्सांच्या कालावधी भितर नरेंद्र मोदीजीन ह्या देशा भितर करून हाडलो. आनी म्हणून आमी पळयता आसतना एक 11 वर्सां भितर आमी कितें मेळयलें, एक ट्रस्ट मेळ्ळो लोकांच्या संदर्भांतलो, एक विश्वास आमी मेळयलो. प्रत्येक आज भारतीय जो आसा हो डेव्हलप इंडिया ताचो आस्वाद घेता, तो आज पळयता. ताचे भितर ताका एक सॅटिस्फॅक्शन आसा. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजीन ह्या 140 कोटी जनता जी आसा तांकां एक रिस्पॉन्सिव्ह सरकार हें कशें आसपाक शकता हेचें गेल्या 11 वर्सां भितर त्या भारत देशांतल्या लोकांक लागून तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात की एक वेळ आशिल्लो की एखाद्यान आमच्या एखाद्या सैनिकाक मारलो आसत जाल्यार आमचे सैनीक मारतकच दिल्लीची वाट पळयताले. आतां कितें रिस्पॉन्स करप? पहलगाम सारकेलो अटॅक आमी पळयलो, UAE सारको अटॅक केवळा मनोहर पर्रीकर आमचे डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्ले. म्हणजे आमच्या जर सैनिकाक कोणें मारलो आसत जाल्यार तेंच्या देशांत वचून घुसून मारपाची ताकद ही निर्माण जाल्ली आसा. हेच्या पयलीं नासली अशी ना. हाच्या पयलीं ती ताकद आमच्या मिलिटरी भितर आशिल्ली. पण एखादो डिसिजन दिवपी लिडर जो आसा ताचो जर पूर्ण पाठिंबो आसलो
जाल्यारूच हे सगळे गोष्टी शक्य आसा आनी म्हणून हे गोष्टी करपाक शकले. म्हणजे पेहलगामात आमचे जम्मू काश्मीराक आमच्या ट्युरिस्टांक ज्या वेळाचेर मारले, हत्या केली अतिरेक्यांनी, आणि त्यावेळेस ती हत्या करतकच ज्या तरेचो रिस्पॉन्सिव्ह आमी एटिट्यूड पळयलो. म्हणजे प्रधानमंत्री आसत, होम मिनिस्टर आसत, डिफेन्स मिनिस्टर आसत, ज्या भागात आशिल्ले ते सगळे रद्द करून परत आपल्या देशाक आयले आणि ज्या तरेचे डिसिजन घेतले गेले. म्हणजे पेहलगामचो अटॅक जातकच दुसरे दीस ज्या वेळाचेर बिहार हांगासर प्रधानमंत्री भाशण करताले तेंच्यांनी तेंच्या भाशणात व्यक्त केलें की ज्यांच्यांनी हे कृत्य केल्लें आसा तेका आपूण सोडचो ना, पूण ज्यांच्यांनी करपाक सांगलें तेकाय आपूण सोडचो ना. आनी त्या वेळेस लोक वाट पळयताले मोदीजी हे केन्ना करतले काय म्हणून. आनी विकास करणारे राजकारण हे तांच्यांनी 2014 नंतर ह्या देशा भितर हाडपाचो प्रयत्न केलो. आनी म्हणून आज आमी पळयतात की डेव्हलप्ड इंडिया, विकसीत इंडिया अशा तरेची भावना आज पळयतात. नवीन नवीन आयडियाज, इनोव्हेशन आज आमी पळयतात. डिजिटलायझेशन आज आमी पळयतात. ट्रान्सफॉर्मेशन, बदल, वेगळ्या पद्धतीची टॅक्नॉलॉजी, वेगळो बदल हो आज आमी ह्या देशा भितर आमी पळयतात. आनी म्हणून 2014च्या पयलीं UPAचें सरकार जेन्ना ह्या देशाक राज्य करताले त्या वेळाचेरूय डबल इंजीन सरकार आशिल्लें, पण तिचो विकास जायनाशिल्लो. गोंया भितर जर आमी पळयलें आसत की 2014च्या पयलीं हांगा डबल इंजीन, ट्रिपल इंजीनूय म्हणटाले, कारण म्युनिसिपालिटी, पंचायती आसताल्यो, पण तांच्यांनी जितलो निधी विकास करपाक ह्या देशांत, ह्या गोंया भितर हाडूना तितले पयशे, म्हणजे आमी 61 स्वतंत्र जाले, पण त्याच्या पेक्षा जास्त पैसे आम्ही 2014 पासून 11 वर्षाच्या कालावधी भितर ह्या गोंया भितर विकास जो आसा हो आम्ही हर क्षेत्रा भितर पळयतात. मागीर ते रस्ते आसतले, ब्रिजीस आसतले, वेगवेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, हे सगळे गोष्टी आम्ही 2014 नंतर गोंयांत सुद्दां आमी पळयतात. एक वेळ आसतालो की एखादो फ्लायओव्हर पळोवपाक जाय आसत जाल्यार आमकां मोठ्या शहरांत पळोवपाक मेळटालो. आज आमी आमच्या गोंयांत पळोवपाक मेळटा. 4 लेनीक सारकेले रस्ते आसत, वेग 2 एअरपोर्ट आसत, ज्यासाठी उत्तरेचो एअरपोर्ट, त्यासाठी दक्षिणेचो एअरपोर्ट. बऱ्याच जाणांनी काँग्रेसीन त्या वेळार थारायलें म्हटलें की आतां मोपा एअरपोर्ट जालो म्हणजे दाबोळी बंद पडटलो. आज जर पळयलें आसत जाल्यार मोपा एअरपोर्टा पेक्षा दाबोळी एअरपोर्टाचेर जास्त विमानां आसात. आनी त्यामुळे आमी बंद करपाक ना, आमकां विकास जावपाक जाय अशा पद्दतीचो भारतीय जनता पार्टीचो पॉझिटिव्ह एटिट्यूड जो आसा हो सदतीत भारतीय जनता पार्टीचो पॉझिटिव्ह आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात की एक वेळ आसलो एखाद्या स्किमीची जर बेनिफीट मेळूं जाय आसत जाल्यार त्याच्या अकाउंटान ते पयशे येनाशिल्ले, ते घेवपाक ताका मिडलमॅन पकडचो पडटालो, कोण तरी बरो तेंचो एक लिडर धरचो पडटालो. आनी ते राजीव गांधी त्या वेळार म्हणटाले की आमी सेंट्रलाक 100 रुपया धाडले जाल्यार त्या मनशाच्या अकाउंटान पावता म्हणल्यार ते 15 रुपया उरताले, 85 रुपया मदल्या मदीं जाताले. पण 2014 नंतर आज ज्या तरेन डिजिटलायझेशन आमी पळयतात, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर आमी पळयतात. एखाद्याक जरी 1000 तरी बेनिफीट मेळपाचो आसत जाल्यार 1000 100% त्या मनशाच्या खात्यान जमा जाता. ही हो आज तुमी बदल पळयता. आनी म्हणून एक वेळ आमी पळयताले की मेडिकल म्हणजे एखादो आजारी मनीस जर जालो आसत जाल्यार ताका भरपूर त्रास जाताले. आनी एखाद्या बऱ्या हॉस्पिटलांत जर ताका हे घेवं जाय ट्रिटमेंट जाल्यार मागीर ताका लोन काडचें पडटलें आनी त्या फॅमिलीचेर बर्डन पडटालें. आनी गरीब मनीस ज्या वेळाचेर हे बर्डन सोंसता त्या वेळार तो गरीब आनी गरीब जाता. आनी त्यामुळे ह्या देशा भितर एक नवीन संकल्पना आयली की प्रत्येक मनशाक त्या पद्धतीचे ट्रिटमेंट घेवपाक लागून लोकांक मेळपाक जाय म्हणून आयुष्यमान भारत सारकेली येवजण ही केंद्राक हाडली, जेणे करून गरीब मनशाक सुद्दां ताचे बेनिफीट मेळपाक शकतात. आनी 70 इयर्स एंड अबव हे सगळ्यांक भितर इन्क्लूड केले गेले. आज आमी पळयलें की गोंया भितर दीनदयाळ स्वस्थ सेवा येवजण ही हाडली आनी त्यामुळे एखाद्या प्रायवेट हॉस्पिटलांत सुद्दां ट्रिटमेंट घेवपाची आसत जाल्यार तो घेवपाक शकतात. हो बदल जो आसा हो बदल आज आमी पळयतात. मेडिसीन जी आसा, वखदां जर आमकां विकत घेवं जाय जाल्यार ती वखदां भरपूर म्हारग आसतात प्रायवेट हातून गेल्यार. त्यामुळे गरीब मनशाक एखाद्या सवाय भितर ताका ट्रिटमेंट मेळपाक जाय, गरीब मनशाक सवाय भितर ताका वखदां मेळूं जाय. आनी म्हणून जनऔषधी केंद्र जे आसा हे सुरू केल्लें आसा, जाच्या माध्यमांतल्यान बरेच रुटीन जे डिजीज आसात, डायबेटीक आसत, प्रेशर आसत, बाकीचे गोष्टी ज्यो आसात हातूंतल्यान कमीत कमी पयशा भितर तांकां तें मेडिसीन मेळपाक उपलब्ध करून दिवपाचें काम सुद्दां ह्या मोदीजी गव्हर्मेंटान ह्या देशाच्या नागरिकांक लागून केल्लें आसा. आनी म्हणून